आतां तेंचो रिजन कितें दितात ते की तो हरमल पालये केरी हे पेडणे फिडराक आसा म्हणून आनी पेडणे फिडराक एरिया व्हडली पडटा आनी थंय स्टाफ सफिशंट ना हें आमकां कळून चल्लां. सो आमी तांकां एटलिस्ट तो स्टाफ तरी थंय वाडयात, नारी हे तिनूय गांव तुया फिडराक तुमी लोड वाडोवन तुया जो फिडर आसा जे मांद्रे मोरजी ह्या गांवांत त्यो थंयसरल्यान स्टेशनाक सब स्टेशना कडल्यान जी लायट वयता त्या सब स्टेशनाक अटॅच करपाचें. आमकां सरकारा कडेन ह्या आमच्या ह्या भागाच्या आमदारा कडेन अपेक्षा कांयच ना. एटलिस्ट जे ऑफिसर आसात तांकां आमी सांगलें तुमी एक आमचे आशेचे किरण. स्टाफ कित्याक घेयना जर लोकांची गरज आसा आनी प्रत्येक जी लायन आसा किंवा फिडर आसा तेची जर केअर घेवपाक जाय जाल्यार स्टाफ वाडोवपाक जाय. ह्या भागान प्रामुख्यान हरमल, पाली आनी केरी ह्या गांवां मदीं आयज प्रचंड प्रमाणान उदकाचो आनी लायटीचो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. हो ह्या मतदारसंघाचो आमदार जेणी 2019 घोशणा केल्लेली की ह्या मतदारसंघाच्या सर्वांगीण विकासा खातीर आपण भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान वयता म्हणून तेणी खूब भरपूर आश्वासनाय दिल्लेली, पण आयज हो आमदार अक्षरशः सपशेल अपयशी ठरलेलो आसा.